नमस्कार, आज आम्ही भोवणेक वयता आणि 2022 लोकोत्सव जो आदर्श ग्राम आणि आदर्श युवा संघ आयोजित करता आणि तो आदर्श युवा संघान आयोजित केलो हो 22 लोकोत्सव त्याची तयारी खंय पावला हे आम्ही आज पळयतले। कारण या लोकोत्सवाक म्हणी अशा प्रकारची व्यक्तिमत्वा प्रमुख पाहुणे म्हणून बी येऊपाचे असा, सो ते भाषेन त्यांची तयारी जे भाषेन त्यांच्यानी चालू केलेली असा ते आम्ही पळयतले। आता आम्ही असा सध्या पर्तगाळ असात, जो खोतिगाव वाईल्ड लाईफ सेंचुरीची एंट्रन्स जी असा ती तुमका पहिल्या दिसती पडटली। थंयच्यान भितर सरतगीर 4-5 किलोमिटरा भितर आम्ही लोकोत्सवाच्या मेन जो एरिया असा त्या एरियेन पावतले आणि थंय एकंदरीत त्यांची तयारी जी असा ती कशी पद्धतीन केली असा ती आम्ही पळयतले। सो मेळ्या सरळ आम्ही लोकोत्सवाच्या तयारीकडे। आता आम्ही असात आदर्श ग्रामाकडे सारखे पावले असात आणि आदर्श ग्रामात तुम्ही जर फाटले जे प्रवेशद्वार जे असा आदर्श ग्रामाचे ते आमकां दिश्टी पडटा। आणि हे आमोणच्यान तुमकां सांगलं तशें आमोणच्यान येतकीर 1.5 किलोमिटरा भितर आदर्श ग्रामांत पावतात आणि हो जो परिसर म्हणजे हांगच्यान आदर्श ग्रामाची सुरवात जाता। भितर खुबश्यो गजाली आसतल्यो जिची तयारी चालू आसा ती आम्ही पळयतले। सो चला भितर आदर्श ग्रामान तयारी पळोवया। आम्ही भितर सरया, आता पळोवया कशी कशी तयारी चालू आसा ती। हे प्रवेशद्वार असा लोकोत्सवाचे उत्तावण सोहळो जो असा तो हांगा जाता आणि तुम्ही हांगा पळयलात त्या वेळचे मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत तशेंच PWD मिनिस्टर चर्चा आलेमांव आणि पैंगीण मतदारसंघाचे आमदार त्या काळार माननीय आताचे सभापती श्री रमेश तोरकर सर आशिल्ले आणि आदर्श युवा संघाचे सर्वे सर्व आम्ही जर म्हटले तर तिथून काहीच वाईट धरचे ना तेच मुख्य असतात। आणि हो जो परिसर दिसता त्या परिसरात म्हणजे आता तयारी चालू असा कामगार लोक काम करतात तेय पळयतले। आम्ही सध्या गवत लावपाचे काम चालू असा, गवत निवळ करतात हांगा हांगा कितें कितें जातलें कितें आसा तुका थिंकींग आसा आयडिया आसा? आमचे जे आता 2022 जर लोकोत्सव म्हणले असताना आम्ही जी जबाबदार सरान दिला जे क्रॅप जाऊन इतर लॉन घालूंक तयारी केले आम्ही ते ऑलमोस्ट आयतार पर्यंत आम्ही सोपयतले आणि फुडली ज्या एका जी आता माती फील करून घेतले थंय थोडे काम असा आमचे म्हणतकीर ते करून आम्ही ते सांस्कृतिक भवनाचे थोडे थंय काम उरला म्हणजे आयतार सोमार पर्यंत आमगे तयारी आसतली ते सोपोवपाची। लोकोत्सवाची एक खेरीत वेगळेपण असा की हांगा येतकीर लोकांक परत परत येऊचे दिसता आणि एकंदरीत या परिसराची जर आताच जी तयारी जी चालू असा ती जर पळयली जाल्यार त्या 5 दिसान म्हाका दिसना हांगा गोंयान आनी खंय असली जात्रा बी जातली अशी। येदो व्हडलो उत्सव हो ह्या आदर्श ग्रामांत जाता आणि आदर्श ग्रामाची एकंदरीत परिसराची देखभाल आणि बेगीनच्या बेगीन तयार करून त्याचे नंतर सौंदर्यीकरण आनी जातले। आणि हे सौंदर्यीकरण करपा खातीर जे अर्जुन बाबा सारखे मनीस जे असतात ते दीस रात घोळटात आणि त्याच्या खातीर सरचे अनेक कार्यकर्ते असतात, आदर्श ग्रामाचे सचिव असतात, आदर्श ग्रामाचे जे वांगडे असतात ते आमकां हांगा दिश्टी पडटात। सो आता आम्ही जे आदर्श ग्रामान सांगले तशेंच आदर्श ग्रामान असतात तयारी चालू असतात। आदर्श युवा संघ जे मुख्य आयोजक जे असतात लोकोत्सवाचे त्यांचे सचिव असा आमच्या वांगडा तसेच आदर्श युवा संघाचे करता धरता आता मान्य सभापती जे असा त्यांचे OSD सुद्धा ते अपुरबाईन हे काम पळोवपा खातीर हांगा येतात।
अशोक सर, आमकां आतां एकंदरीत तयारीची म्हायती ह्या लोकोत्सवा निमतान दितले. सर, तुमी कितें सांगपाक सोदतात? तयारी कशी चालू आसा? अच्छा, हय, यंदाचो लोकोत्सव जो आसा तो 5 दिसांचो लोकोत्सव. फाटल्या वर्साक 3 दीस आशिल्लो आनी ह्या वर्साक आमी मुद्दम 2 वर्स आमी 2 दीस जे आसा ते एक्स्ट्रा आमी सेलेब्रेशन करतले. आनीक हो लोकोत्सव करता आसतना जें काम ज्या पद्दतीन आनी स्पिडीन चालू आसा तें जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी 80% जें आसा तें काम आमचें ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो आसतना आमचें कंप्लीट जालें. म्हाका दिसता ह्या वर्साची खासियत म्हणटा आसतना भारतांतल्या जवळ जवळ 15 राज्यांक आमी ह्या वर्साच्या लोकोत्सवा मध्ये आपणें दिल्लें आसा. आनीक कांय स्टेटी ज्यो आसा त्यो हांगसर येवन पळोवनी कांय जाणांनी विजिटी केल्ले आसा. आनीक अशे तरेचे उत्स्फूर्त प्रतिसाद जो आसा तो गोंयभर आनी गोंय भायर म्हणजे संपूर्ण भारतां मेरेन आमकां दिश्टी पडटात. एकंदरीत लोकोत्सवाची तयारी म्हणटा आसतना जे ह्या वर्साक सगळे आमी ग्रास जो आसा ज्या पद्दतीन जो आसा घातिल्लो आसा आनीक एक ग्रीनरी ह्या लोकोत्सवाच्या जाग्यां भितर आमकां एक पळोवपाक मेळटली. आनीक वेगळें आकर्शक जें आसा सगळे कडेन ग्रीन जेन्ना जातलें तेन्ना एक वेगळ्या तरेचो आनंद जो आसा हांगासर पळोवपाक येवपी जे लोकोत्सवाचो आनंद घेवपी लोकोत्सवाचे मोगी आसतले किंवां गोंयचे भायले जे आसा जे हांगासर पळोवपाक येतले लोक कलाकार येतले तांकां निश्चीतपणान एक वेगळे तरेचे सुंदरताय तांकां आनी तेचो आनंद जो आसा तो दितलोय. अशे तरेची हमखास आमी लोकोत्सवाच्या दरम्यान लोकांक एक आनंद उपलब्ध करून दिवपाचे खातीर एक आयोजन एक बरें माध्यम जावन आसा. फाटल्यान जर पळयलें जाल्यार आमकां खूब दिश्टी पडटा की फाटले 4-5 दीस जाले आमी अशे तरेचें कन्स्ट्रक्शनाचें काम जें आसा तें युद्ध पातळीचेर म्हणटा त्या पद्दतीन चालू आसात. आनीक शक्यतो आमी असो तरेचो निर्णय घेतला की 1 मंथ पयलीं म्हणजे 1 म्हयनो पयलीं जो आसा हें लोकोत्सवाचें काम जें आसा पुराय जातलें अशे तरेची अपेक्षा आयोजकांनी आमी केला आनी तातूंतल्यान ही तयारी जी आसा ती आयज पर्यंत चालू आसा. सो कमीत कमी म्हळ्यार कमीत कमी 2 लाखाचे वयर सुद्दां लोक म्हळ्यार येतलेच कारण गोंयचो एक लोकांचो उत्सव म्हणून जर गोंयकार पळयत आसत जाल्यार तो आदर्श ग्रामांतलो आदर्श युवा संघ जो वर्सां वर्स हो 22वो आसा आनी हें वर्स सुद्दां 2022 आसा. सो हेजी खेरीत वेगळेपण आसतलें. आनी आमच्या वांगडा आतांय आसात सराचे ओएसडी म्हणत आसतना शेतकी विशयाचेर अभ्यासपूर्ण अशे ऑफिसर म्हणपाक जाताले नागेश सर आसात. नागेश सर, तुमी म्हणजे सरांची एक उद्दिश्ट आसा की गांवगिऱ्या वाठारांतली जी संस्कृती आसा ताका खंय तरी व्यासपीठ मेळचें हेजे खातीर सरांची एक तळमळ जी आसा ती आमकां लोकोत्सवाच्या हितूंतल्यान नदरेन येता. सो तुमी ह्या सगळी तयारी कडेन पळयता आसतना तुमची उद्दिश्ट कितें आसा किंवां संकल्पना कितें आसा ह्या वर्सा खातीर? पळय, आमचो जो लोकोत्सव आसा पारंपारीक उत्सव आसा आनी हो उत्सव साजरो करता आसतना आमचे जे गांवगिऱ्या वाठारांतले ते सगळे तरेचे जे लोक येतात आमचे आसा आतां वगदळे आसतले जावं जीं पारंपारीक पिकां येतात जावं कारांनी आसा खाटेकणगां आसा झाडकणगां आसा हांचें प्रदर्शन भरले वता. आनीक हेजो उद्दिश्ट म्हळ्यार कितें आसा जे गांवांची शेतकरी जे पिकयता तांकां एक मार्केट मेळचें म्हळ्यार तेंची जी पिकयता पिकावळ पिकयता ती तांकां मार्केट मेळचो एक उद्देश आसा. आनी ह्या खातीर सराचे सदांच आमचे सभापती महाशयाचे आमचे सदांच एक उद्दिश्ट आसा की दर खेपेक आमचो जो हें आसा लोकोत्सव आसा तो कसो बरो जातलो हेजेर आमी चिंत्ता. आनी त्या दृश्टीच्यान आमचे जे पयलीं जे आमी तयारी करताले ते कशें आसले शेण काडून बी आमी सारयताले पूण मागीर कित्याक हळूहळू ते कित्याक चड लोकांचे वर्दळ आसल्या कारणान मातसो दुर्ल जातालो. सो अंदूच्या वर्सा आमी नाविन्यपूर्ण म्हणलें कितें आसा जें आमी हें हांगा लॉन घातलें आसा क्रॅप ग्रास घातलें आसा क्रॅप ग्रास घातल्या नंतर एकाताका एक नैसर्गीक एक लूक येतलो म्हणल्यार नैसर्गीक कशें आसता जें वातावरण आसा जेणे करून लोक चडान चड एट्रॅक्ट जातले हेजेर उद्दिश्ट आसा. आनीक अशें केल्ल्या कारणान लोकांक पळोवपाचो एक दृश्टीकोन वायजो वतलो आनी त्या भायर आमची जी फुलांची झाडां जी आसा एक आकर्शण आसता जी कितें आसा खंयचीच गार्डन करता आसतना जावं खंयचीय एक जागो आमी वेवस्थीत तयार करता आसतना जर एक तांकां झाडांची वेवस्थीत मांडावळ केली जावं फुलांची जर रचना करून लायली जाल्यार तांकां एक आकर्शण येता. आनी हें लोक जेन्ना हांगा ह्या जाग्यार येतले तें आकर्शण तयार करपा खातीर आमी प्रयत्न करता. सराचे आमचो सदांच सामको तेंको आसता आनी तेज्या मार्गदर्शना खाली आमी तरेकवार हें आतां जें लॉन घेतलें आसा पळय आमी आतां 8 दीस जालें घातलें आसा. आमचो प्रयत्न आसा की हें सगळो हिरवाचार भाग जावचो
आनी सगळे तरेची झाडां आमी आता गुलाब आमी रोजां आमी थंय लायिल्लीं आसा आनी हांगाय तरेकवार झाडां जीं आसा फुलांची आमी लायतले आनी एक तेका एस्थेथीक लूक आमी म्हणटा ती तयारी करतले जेणे करून जो कोणी आमचो भायल्यान जे आमच्या काणकोणच्या भायल्यान जे लोक येतले तांकां एक बरें कितें आसा आमचो जो लोकोत्सव हेंदाचो पयलींच्या पेक्षा बरो जातलो असो आमचो एक हेतू आसा. वर्सां वर्स म्हणजे गर्दीचो तुडुंब महासागर जो आसा तो वर्सां वर्स आपली रिकॉर्ड जे आसा ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान मोडीत येयलो आसा. ह्या वर्साय लोकोत्सवाच्या ह्या निमित्तान म्हणजे काणकोणान जी म्हणजे जात्रा अशीच म्हणपाक जाता कित्याक तुमी मागीर जो एक फील येतलो त्या 5 दिसांक तो फील जात्रा काम उत्सव अशा प्रकारचो फील जो आसा तो लोकांक घेवपाक मेळटा. हरेक तरेचे गाडये लागतले दुकानां आसतली भायर सायडीन आनी भितर सायडीन वैशिश्ट्य आसा अशें आसा की सराची जो मुख्य उद्देश आसा की गांवगिऱ्या वाठारांतले औषधी वनस्पती वखदावळ जी आसा ताका खंय तरी नांव मेळचें आनी लोकांक खंय तरी आर्थीक मदत तितूंतल्यान जावची ह्या हेतूंतल्यान ताचें प्रदर्शन जातलें. आमच्या वांगडा आदर्श युवा संघाचे सचीव जे निरीक्षण करतात कामाची पाहणी करतात तेजे वांगडा मान्य सभापतींचे वैश्विक तशेंच शेतकी विशयाचे अभ्यासक अशें आमी म्हणटात तांकां आनी तांच्यांनी सुद्दां ह्या वेळेर म्हटलां की वर्सा शेणान सारिल्ले आमकां एकंदरीत परिसर पळोवपाक मेळटालो आनी ह्या वर्सा 5 दीस आसल्या कारणान धूळ जावूं शकता आनी तेजे खातीर एक नैसर्गीक रूप किंवां सौंदर्य प्राप्त जावचें ह्या लोकोत्सवा खातीर त्या मानान तांच्यांनी ह्या वर्सा हिरवळ जी आसा ती घालपाचो प्रयत्न केला आनी ती आमकां आतां नजरेन दिश्टी पडटा आनी तयारी चालू आसा. एक म्हयन्याचे पयलीं काम सोंपतलें अशी ग्वाही आदर म्हणजे मुख्य आयोजकाचे सचीव जे आसात ते अशोक सरान सांगले आसा. ह्या वर्सा अशें आयकलां म्हणजे कानार पडला की ह्या वर्सा ह्या लोकोत्सवाचें आकर्शण जें आसतलें म्हणजे ते माननीय राष्ट्रपती ह्या देशाची ती येतली सो तांचे उपस्थिती ह्या लोकोत्सवाक लाभतलीच कारण आनी तशें जर पळयलें जाल्यार अनेक नेते मंडळी आसूं दी किंवां त्या त्या फिल्डान आपली नावरूप घेवपी अनेक व्यक्तिमत्वां ह्या देशांत आसात ती येतली सो तांचे बद्दल आमी जाणून घेया की खरें म्हळ्यार कोण कोण येवपाचे आसात. सांगपाक चड खोस भोगता की आदर्श युवक संघाचे अध्यक्ष आनी गोंय राज्याचे सभापती आदरणीय रमेश तवडकर सर जेन्ना आमी चर्चा जाली त्या वेळाचेर ह्या वर्साक 5 दीस आशिल्ल्या कारणान आमी जे प्रामुख्यान कोणाक आमी आपयतले हाचें थोडेशें डिस्कशन जालें त्याचे उपरांत आमी सांगपाक सोदतात की भारताच्यो आमच्यो राष्ट्रपती आदरणीय द्रौपदी मुर्मूजी हांगासर येतले अशे तरेचे आमी आमंत्रण दिल्लें आसा. त्याच बरोबर केंद्रीय मंत्री मदीं तातूंत मदीं रामसिंग राठवा आसतले ओम बिर्ला आसतले त्याच बरोबर भारती पवार आसतल्यो अशे नेते सोडुनी अन्य कांय मंत्री सुद्दां ह्या लोकोत्सवा मदीं तांची उपस्थिती लाभतली. त्याच बरोबर गोंय राज्या मदीं जे आमचे मंत्री आसात तितलेय मंत्र्यांक जे आसा ते आमी आपोवंक दिल्ले आसा आनीक कांय जाणांनी आमकां ग्रीन सिग्नल जे आसा ते आमकां 60% जे आसा मंत्री जे आसा ह्या आदर्श युवक संघाच्या थळाक तांचे उपस्थिती आमकां लाभतली. त्याच बरोबर सगळे आमदारांची उपस्थिती ह्या वेळाचेर आमकां लाभतली अशे तरेचे आयोजन आनीक अशे तरेचे भारता मदीं नेतृत्व केल्ले जे मंत्री जेन्ना हांगासर पावतात त्या वेळाचेर तितलीच नेटान आनी जोरां तयारी जी आयज आमकां दिश्टी पडटात कारण राष्ट्रपती ज्या वेळाचेर येता त्या वेळाचेर आमकां हें तितलेंच उठावदारपणान हांवें आमकां हें करचें पडटा म्हणून असो हो तरेचो नदरे मुखार दवरून ह्या वेळाचेर आमी हें काम जें आसा तें चालू दवरलें. आनी ज्या प्रकारे सरान सांगला की अशें फस्ट टायम जातलें की देशाचो खंयचो राष्ट्रपती गोंयच्या खंयच्या तरी उत्सवाक भेट दिता आनी हें सराचें म्हणजे मान्य सभापती जे आसा तेंची हें वैशिश्ट आसा की खंयचें कार्य जर तेणी हातांत घेतलें तें कर्तृत्वा मेरेन पावता अशें प्रकारचें काम तेंचें आसा कारण राष्ट्रीय पांवड्यार तेंची वळख आसा देशा भितर अनेक व्हड व्हड नेत्या बरोबर तेंची उठबस जाता आनी तेतूंतल्यान एक प्रकारची तेंची लोकोत्सव अनेक जाण आमकांय विचारतात की लोकोत्सव क्या होता है गोवा में कहाँ होता है फक्त दर्यादेगी आनी बाकीचे पळयले म्हणून गोंयची संस्कृती दिसना तर ती गोंयची संस्कृती खंय खंय गांवगिऱ्या वाठारांत खरी जपोवन दवरला आनी ती गांवगिऱ्या वाठारांतली संस्कृती ह्या लोकोत्सवान पळोवपाक मेळटली आनी हे वैशिश्ट्य जे आसा ते वैशिश्ट्य सरांनी राष्ट्रपती कडेन मांडले आसा आनी ते खरेंच काय म्हणून ती पळोवपा खातीर ती मुद्दाम जावन ह्या लोकोत्सवाक भेट दितली हें सराचें वैशिश्ट आसा. सर देव बरें करूं.
आणि तुमचे काम जे असा बरं नेटान जाऊ एक महिने पहिली तुमचे काम सगळे जाऊ असे आम्ही मागतात. थँक्यू. आता आम्ही हांग पळयता म्हणजे ज्या प्रकारे उदय जसे सांगलं की काम जे असा ते चालू असतात युद्ध पातळीचेर काम चालू असा आमच्या फाटल्यान आता दिसती पडटा जे काम करतात म्हणजे फिनिशिंग टच जे लेवल करून त्याका मागीर ते गवत लायतले आणि असो जे कामगार जो सराच्या या लोकोत्सवात किंवा आदर्श युवा संघाच्या या लोकोत्सवात फाटली कमीत कमी 15 ते 16 वर्सां आले सेगीत काम करता वांगडा आसा शाणूबाब. शाणूबाब तुमकां ह्या लोकोत्सवाच्या निमतान कितें सांगूचें दिसता? ह्या लोकोत्सवा समान जे आमी पळय काम करता जे सरा आमकां आपयले नंतर जे आमी घरा आमी तेजे एक मार्फत भोव खुशयेन काम करता आनी जे आमी तेजे घर बांदपाक जावं कितें करता तेणें आपयले नंतर सरळ आमी सगळीं काम करून ते दिता. कितले दीस मागीर तुमी आमकां थोडे 20 दीस काम करता आमी थोडे 15 दीस आमी 28 दीस पासून काम केल्लें आसा. काम केल्लें आसा. आनी तुमकां हे म्हणजे आतां काम तुमी करता आनी एकंदरीत तो जो दीस येता खंयचो लोकोत्सवाचो ह्या वर्सा तर 5 दीस आसा. फाटी 3 दीस आसतालो पयली 2 दीस आसतालो तेन्ना तुमकां उमेद येता की बाबा आमी हें काम केल्लें आनी ह्या कामाचे निमतान हे लोक ह्या कामाचो आस्वाद घेता म्हणून आमकां त्या खूब उमेद दिसता. ज्या जितले लोक पळय येतात तितलो आमकां सामक खूब उमेद. आमी काम करता बद्दल लोक एक आमी दुकान करताले आनी कितें कर दुकान चलयताले जेवणाचे सगळे हें चलयताले आमी तेन्ना आमकां इतले लोक येता खूब उमेद अशी दिसताली. तूं कितें सांगूशी दिसता तुका ह्या लोकोत्सव म्हणजे 22वो लोकोत्सव आसा कमीत कमी 2.5 ते 3 लाख लोक ह्या लोकोत्सवान येतले जाल्यार ह्या लोकोत्सवाची तयारीच्या संदर्भात तयारी खंय पावला आनी तुमी कसले काम करतात? आमी सध्या हे ग्रास रोवपाचे काम करता आनी हे लेवल करपाचे काम करता आनी कटर मारपाचे काम करता तर हे बारीक काम सगळे करता. लोकोत्सव पर्यंत आमी सगळे लेवल करतले आनी निवळ करतले हे झाडू बीड सगळो मारून निवळ. उमेदीन आसात? उमेदीन आसा. आमी जे सर सांगता तितले आमी काम वेवस्थेपणे आमी करता. ते शेत लोवचे पयली आमी हे लोकोत्सव काम हे इतले काम करता आनी उरले काम आमी शेत लोवन करता. शेत लोवन करता. हय लोकोत्सव पर्यंत करता. आमी आतां जर पळयले म्हणजे तांकांय कामाचो थकावट खंयच दिसची पडना. काम जावपाक जाय. काम फक्त पयशा खातीर न्ही जाल्यार ह्या कामाची उमेद जी आसा ती केन्ना दिसतली? ज्या दिसा लोकोत्सवान हे लोक जे आसात ते हांगा पळोवपाक येतले वावुरपाक येतले लोक उमेद घेवपाक येतले आनी जायते गोंयचे मानेस्त आसूं राष्ट्रीय किंवां आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावतले गेस्ट जे आसात त्या ह्या गोंयच्या लोकोत्सवाक गोंयचो उत्सव म्हळ्यार हो काणकोणचो लोकोत्सव ह्या उत्सवाक भेट दितले तेन्ना ह्या खऱ्या अर्थान जे फाटल्यान रावन जे काम करपी मनीस आसतात ते आयज आमकां खऱ्या अर्थान पळोवपाक मेळटा की हे कश्ट करतात हे काम करतले म्हणून हेंची खंय तरी नंतर ह्या सौंदर्याचें रूप सुंदर रूप आमकां पळोवपाक मेळटलें पूण सुंदर रुपा फाटल्यान जे कश्ट आसात ते कश्ट हे लोक येता दिश्टी पडटात. देव बरें करूं. सो आतां आमी पळयलें की लोकोत्सवाची तयारी जे पद्दतीन जी चालू आसा तीं जें काम करतात तें काम करपी आसा ते फक्त काम म्हूण पळयना तांकां ती उमेद आसा की लोकोत्सव हो 2022चो लोकोत्सव 22वो लोकोत्सव बरें नेटान आनी जगान जावो म्हणून ते कामां लागले आसात. बाकीचे जे तयार आसात म्हणजे हेर पावटी कितें जाताले की लोक जे आसात ते शेणान सारिल्ले जमनी किंवां बाकीचे सगळे पळयताले ह्या वर्सा नाविन्यपूर्ण अशें जर कितें आसत जाल्यार तें गवत आसतलें हिरवळ अशी संपूर्ण ह्या आदर्श गांवांत भितर पळोवपाक मेळटली. रंगी बिरंगी झाडां आसतली त्या झाडांची म्हणजे रोजां सुद्दां तांच्यांनी लायिल्लीं आसात. लोकांचें काम करपाची पद्दत जी पयली जाल्यार तांच्यान सांगले त्या पद्दतीन एक म्हयनो पयली लोकोत्सवाची तयारी पूर्ण जातली लास्टाक फिनिशींग टच 15 दिसां भितर दिवन एकंदरीत लोकोत्सवाचें खरें रूप जें आसा तें 15 दीस किंवां म्हयनोभर पयलीं आमकां पळोवपाक मेळटलें आनी एकंदरीत हो जो परिसर जो आतां असो दिसता तो घडये आनी 15 किंवां 20 दिसान हेचें रूप जें आसा स्वरूप जें आसा तें वेगळे पद्दतीन दिश्टी पडटलें. आमी तुमकां लोकोत्सवाची अपडेट जी आसा ते दीत रावतले. पळयत रावात लक्ष मिडिया सबस्क्रायब करात लक्ष मिडिया आनी ह्या एकंदरीत लोकोत्सवाचो फुडें 2 म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यान येवपाचो आसा त्या लोकोत्सवाचो तुमी मुद्दाम जावन संपूर्ण गोंयकारांनी आस्वाद घेवचो हीच मागणी.